संकष्टांनी सोदता तुका उसक्या कोंतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका दिसा फांतोडू देताना कालसांतले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाचे सोळबुसोत तुका दोनया ते बेदोयता तुका बरीत आसता तेन्ना मोचे भितर संस्कार सोडटा हांव खोतोला कितें करचें दुनियाचेरूच पातयोन रावचें संकश्टांनी सोदता तुका उसक्या खोंतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कोडेन सोदता तुका. आयज आमी मागणें करुया रेव्हरंड फादर एंड्रू अग्नेलो फेर्नांडीस हाच्या आत्म्या पासत तेचपरी प्रियांका डिसोजा हिच्या आत्म्या पासत मागुया. बाबाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मंगळवा भणीनो ते पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळ सांतान दुतोर तेल्यांक बोगसोणे दिवच्याक तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपूण खायलाय आपूण खायलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कर सोम्या काकूत कर. सोडपतभिता देव आमची काकूत करूं आनी आमची फातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुजीं भुरगीं आमकां करून उसवाडाचीं भुरगीं जावच्याक तुवें आमकां आपयल्याय. खोटेपणाच्या काळोखांत आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उसवाडांत आमकां सोदां जियेशीं कोर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उरेशी तो तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेले वाचो. त्या दिसांनी देवान अब्रामाची परीक्षा करून म्हळें अब्राम अब्राम. ताणें जाप दिली हो पळय हांगा आसा. देवान आनी एकदां म्हळें तुज्या एकल्याच अपुरबायेच्या पुताक आयसेकाक घे आनी मोरिया गांवांत वच. थंय हांव तुका दाखयतलों त्या दोंगरार तूं म्हाका ताचो योद्ध भेटयतलोय. दुसऱ्या दिसा भोव सकाळीं उठून अब्रामान आपलें गाडून तयार केलें आनी आपणा भितर आपणा बरोबर दोगां सेवकांक
आनी आपल्या पुताक आयसेकाक घेतले. ताणें योद मिटूंक सोळो फोडलो आनी देवान दाखयलेले सुवातेर वचून तो वाटेक लागलो. तिसऱ्या दिसा अब्रामान दोळे उबारले आनी पयस जावन ती सुवात देखली. तेन्ना अब्रामान आपल्या सेवकांक म्हळें, गाडवाक घेवन तुमी हांगाच रावात. हांव आनी म्हजो पूत मातशें मुखार वेतांव आनी थंय देवाक बसून तुमचेशी परततांव. उपरांत योद मिटोवंक सोळो जाय आसलो तो घेवन अब्रामान आयसेकाचेर दिलो. मागीर आपल्या हातांनी उसो आनी सुरी घेतली आनी दोगूय बरोबर वाटेक लागले. वाटेर आयसेकान आपल्या बापाय अब्रामाक म्हळें, पाय. आनी पायन विचारलें, कितें जाय पुता? पुतान म्हळें, पळय, उसो आनी सोळो तो आमचे लागीं आसात, पूण योद मेटोवंक मेंढरो खंय आसा? अब्रामान जबाब दिलो, म्हज्या पुता, योद मेटोवंक देव एक मेंढरो मेळोसो करतलो. मागीर दोगूय आपली उरलेली वाट तांकून लागले. देवान आपणाक दाखयलेले सुवातेर पावतोच अब्रामान थंय एक वेळी तयार केली आनी ताचेर जोडो मांडलो. उपरांत ताणें आपल्या पुताक आयसेकाक बांदलो आनी ताका वेळीचेर जोळवा वयर दवरलो. मागीर आपल्या पुताचो योद करूंक हातान सुरी घेतली. तेन्ना स्वर्गेस्पराच्या दुतान स्वर्गांत जावन उलो मारून म्हळें, अब्राहम अब्राहम. ताणें जाप दिली, ओ पळय, हांगा आसा. देवदूतान म्हळें, तुज्या भुरग्याचेर हात उखलूं नाका आनी ताका कांयच वायट करूं नाका, कित्याक तूं देवाक खरेंच भियेताय म्हूण आतां म्हाका सारकें गमलें. कारण तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक तूं फाटीं सोडलो नाय. तेन्ना अब्राहमान आपली तोकली वयर काडली आनी फाटल्यान एका मेंढराक तेकलो. ताची शिंगां एका झिलकुटाक शिरकलोली. म्हणटच अब्राहमान त्या मेंढराक धरलो आनी आपल्या पुताचे सुवातेर ताचो योद करून भोगलो. ते सुवातेक अब्राहमान याव yiरे म्हूण देव दिता म्हूण नांव दिलें. त्या पासत आयज पर्यंत अशें म्हणटात, दोंगरार देव दिता. आनी एकदां सर्वेस्पराच्या दुतान स्वर्गांतल्यान अब्राहमाक उलो मारून म्हणलें, म्हज्याच नांवान सोपूत दिता असो उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें हें केलें आनी तुज्या एकल्याच पुताक म्हाका भेटोवंक फाटीं सोडलो न्हय. देखून तुजेर हांव आशिर्वाद घालतलों आनी अंतराळा वेल्या नखेत्रां परी आनी दर्याचे वेळे आसा ते रेंवे परी तुजी संसत हांव वाडयतलों आनी तुजी संसत आपल्या दुस्मानाचे दारवणटे आपल्या ताब्यान करतली. आनी तुवें म्हजी आज्ञा पाळली देखून तुजी संस्थे वरवीं पृथ्वीच्या सर राष्ट्रांचेर हांव आशिर्वाद घालतलों. अब्राहम आपल्या सेवकांशी परतलो आनी ते सगळे बराबर बेर्शेबाक वचूंक भायर सरले आनी अब्राहमान बेर्शेबान तिकान केलें. देवाचें उतर हें, आमचो जबाब, जिवा मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतेल्या. आनी एक फावट जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतेल्या. सर्वेस्पराच्या मोगान म्हजें काळीज भरलां, कित्याक म्हजी विनवणी ताणें आयकून घेतली. हांवें ताका उलो मारलो त्या वेळार ताणें म्हाका रोखडोच कान दिलो. जबाब, जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतेल्या. मरणाच्या फासांनी म्हाका वेळो घालो. नरकाचो आकांत म्हजेर आयलो. खंत दुखींत हांव बुडलोलो. तेन्ना हांवें सर्वेस्पराचें नांव घेतलें. सर्वेस्परा म्हाका निवार. जबाब, जिव्या मनशाच्या देसान सर्वेस्पराचे नोदरे मुखार आमी चलतेल्या. सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय. देव बाप आसलो जेजू सोवें खुर्सार आपले वेंगेन परतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेंगेन धाडूंक आतां दोयेन ताणें
आमचे आदीन केला सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं मते वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू दुसरी ओड्याक चल्लो आनी पोल तोड मारून आपल्या नोकरांत आयलो. त्या वेळार तुरणार पड्डलो एका आरकाराक जेजूची खातीर घालून हाडलो. तांचो बावट पळोवन जेजून आरकाराक म्हळें, भियो नाका पुता, तुजी पातकां बोगसोलीं. आनी हें आयकना फुडें थोड्या शास्त्रांनी आपणा भितर म्हळें, हो देव निंदा करता. ताची चिंतना ओळखून जेजून म्हळें, तुमच्या मनान अशें वायट कित्याक चिंतात तुमी? तर अंतलें खंयचें ओदीक सोंपें, तुजी पातकां बोगसोलीन म्हणोंक वो उठ आनी चल अशें म्हणोंक? पूण मनशाच्या पुताक संवसारांत पातकां बोगसूंची पदवी आसा म्हूण तुमकां दाखोवन दिवंक ताणें आरकाराक म्हळें, उठ, तुजी खाट घे आनी घरा वच. आनी तो उठलो आनी आपल्या घरा गेलो. हें पळोवन लोक भियेलो आनी मनशांक असली पदवी दिया देखून देवाक तांणी वाखाणलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता देवाची खोशी पाळूंक आब्राम आपलो एकलोच पूत देवाक भेटोवंक तयार आसा. ताचे भाशेन आमी सदांच देवाची खोशी करूंक तयार आसूंक जाय. अशें करूंक आमी देवाची कृपा मागूंक या. आनी शुभ वर्तमानान आमी पळयता जेजू दाखयता आपणाक बोगसणें दिवंक आनी पेकोवणी दिवंक पदवी आसा म्हूण. बोगसणें आनी पेकोवणी आमकां दिवंक आमी ह्या मिसान देवा लागीं मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान उडो भेटयता. प्रेतुमेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणान दाक्षरो भेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला. तो सातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. सासना सासनांक देवाक जोय जोय. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदारा देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सदवेस्पर मानून घेवं.
देवा तुझ्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बळ दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भोक्तीची सेवा ह्या आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सद्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सद्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सद्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वोद्वेदारा आनी सासणाच्या देवा, सतकाली आनी सतताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरंताव, जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परगट्टाव, थीर बरवा शांत ताचे मोहिमेवंत येण्याक अंतरेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolparanso sorvespor tu, sorgani samsar borla tuja boibovan, unsorgi tuka soy soy, tuka soy soy, unsorgi tuka soy soy, tuka soy soy. Sorvespora cenavi yetata kasoi, unsorgi tuka soy soy, tuka soy soy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यान धाडून इलेली पवित्र खोस म्हूण आमी मागतां, जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकाचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक खोराक. Bavartaco good purgotoya, Jesu melo, Jesu jibon sala, Jesu novian yetolo, Jesu novian yetolo. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी इश्वरपणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेपतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सगळेच परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारायलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑसवर्ल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्का बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतांव. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत जुसे तिच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत दोनदुता आनी सतकाली तुका मनावल्यान त्या सगल्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावोवंक आमकां फावो कोर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपदवेदार बापा सोड मोंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणान आमच्या सोडबोंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दीत घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दीस पडटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सदवेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडबोंडारा जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशेन ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोड पातकांतली सुटय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडची पदवी आनी मोहिमा तुजीच सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदुतांक मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यांक सासणाचें जिवीत मेळूं. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका पावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेसू तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबें घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोदशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेसू ये तूं ये म्हज्या काळजांत रावूंक ये.
तुझ्या हातान मोसोहार जेसू घालता हांव तुका तेंकून विस्वासान जेसू दवरता वाट तुझे बोरी उंच दोंगरार काडून सोडटा तुझ्या उतराक पाळो दिवन दोर्यार सोलता सोडपोत बेदारा आनी काकुतकारा देवा तूं समोग सगळे रचनेक आनी सगळ्या सगळ्यांत पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणे तूं दोयेन आयक ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेली बरी सावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्ता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्ता हांकां ओत्मीकताय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी कोत्ता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या बापा जेसूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां बरोव हे परी सदां तुका मोगान एकवटोन सासणाक तोखता तसलो फळ आमी काडूं ह्या आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं सोडपोत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा संसार सोंपोपर्यंत तुमचे संगाती हांव आसा बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा पवित्र आत्मो येयात ताच्या बळान सोबतीन देसा देसान सगळ्याक मोचे कोबाय जायात संसार सोंपोपर्यंत तुमचे संगाती हांव आसा मगळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव उरतूं आमेन.